नमस्कार. काही तांत्रिक कारणाखातीर मदीं प्रॉब्लेम आयिल्ल्यान कार्यावळ परत सुरू करतात. मी स्टुडिओच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. कला शक्ती स्टुडिओज आणि नित्यानंद क्रिएशन्स आणि थिंक अँड इंक हाचे जोडपालवान फाटले साबार दीस कला शक्ती स्टुडिओज वेगळ्या तरांच्यो वेगळ्या तरांची सत्रां ऑनलायन सत्रां घडोवन हाडटा. फाटले जवळजवळ एक वर्स ताचे परस चड कोरोनाची महामारी फकत गोंय भारत आणि स्वतंत्र संवसार एका वेगळ्या परिस्थितीत होता. अशा वेळार लोकांमदीं जागृताय करून वेगळ्या विशयांचेर तांकां मार्गदर्शन करून वेगळ्या विशयांच्या संदर्भात तांकां जाणकारी दिवन लोकांमदीं एक ऊर्जा उर्बा तयार करपाचें तांचे मदीं एक पॉझिटिव्हिटी तयार करपाचें काम कला शक्ती स्टुडिओज सातत्यान करीत आयला. हाकाच धरून फाटल्या कांय दिसां फाटीं डायट ह्या विशयाचेर सायकोलॉजी ह्या विशयाचेर वेगळी सत्रां घडोवन आयली उपरांत आयज शिक्षणीक विशयाचेर हें सत्र घडोवन येता. ह्या सत्राक शिक्षण भान ह्या फोरमाचे सहकार्य लाभिल्ले आसा. तांच्याच कोऑर्डिनेशनान तांच्याच संयोजनान ह्या सत्रांक घडोवन येता. शिक्षण भान ही माशें काणकोणच्या एस आंगले उच्च माध्यमीक विद्यालयात शिकून आयज शिक्षक जाल्ल्या वा आयज शिक्षणीक क्षेत्रां भितर वावुरतल्या अशा आदल्या विद्यार्थ्यांची आणि आपल्या शिक्षकांची असो एक फोरम आणि या फोरमाच्या संयोजनात या फोरमाच्या कोऑर्डिनेशनांतल्यान आयची ही कार्यावळ कला शक्ती स्टुडिओज हांगा घडोवन हाडटा. ह्या सत्रांत पॅनलिस्ट म्हणून आमचे मदीं आसात बाय पूनम बुरये जे म्हापशेच्या आमोणकर हायस्कुलांत शिकयता. बाब मंगलदास भट कुडचडेंच्या गार्डियन एंजल हायर सेकंडरी स्कुलांत शिकयता. बाय उर्वी फळदेसाय निराकार विद्यालयात शिकयता माशा. बाय विणा प्रभुगांवकर हे तुडल हायस्कूल तुडल गांवडोंगरी हांगा शिकयता. बाब प्रसाद पागी हो बलराम रेजिडेन्शियल स्कूल हांगा शिकयता. बाय प्रतिमा प्रभुदेसाय ही शिक्षिका पैंगीणच्या शासकीय मुळावे शाळेत शिकयता. आणि बाय निखिला नायक हे गव्हर्नमेंट हायर सेकंडरी काणकोणा हांगा शिक्षिका म्हणून वावर करता. हे सगळे पॅनलिस्टांचो जर आमी अभ्यास केलो जाल्यार आमकां एक दिसून येतलें की जशे शाळांतले टिचर्स आमचे कडेन आसात तशे आमचे कडेन गांवगिऱ्या वाठारांतले टिचर्स आसात आयच्या ह्या पॅनला भितर. जशे डे केअर स्कुलाचे टिचर आसात तशेंच रेजिडेन्शियल स्कुलाचे टिचर्स आमचे मदीं आसात. आणि जशे हायर सेकंडरी स्कुलांत शिकोवपी टिचर आसात तशे सेकंडरी आणि मुळाव्या स्कुलांत शिकोवपी टिचर्स आमचे कडेन ह्या पॅनलाक मार्गदर्शन करपाक आसात. आणि ह्या पॅनला भितर ह्या पॅनल डिस्कशना भितर कोऑर्डिनेटर म्हणून संयोजक म्हणून आमचे मदीं आसा डॉक्टर नारायण देसाय. फाटली जवळजवळ 35 वर्सां जवळजवळ 4 दशकां अशें म्हळ्यार जाता शिक्षण क्षेत्रा भितर एक शिक्षक म्हणून एक प्राचार्य म्हणून एक ऍडमिनिस्ट्रेटर म्हणून आणि एक अभ्यासक म्हणून तांचो खूब मोठो वावर आसा. तांचे खूब मोठे योगदान आसा. आयज ह्या सत्रा भितर हांव कला शक्ती स्टुडिओच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकारता. आयचो दीस हो भारताचे पयले पंतप्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू हांचो स्मृती दीस. तांच्या यादीक आर्गां ओंपता. तांणी भारताच्या आधुनीक उदरगती खातीर जें योगदान दिलां ताचो उगडास काडटा आणि तांकां आर्गां ओंपता कला शक्ती स्टुडिओच्या वतीन सगळ्या पॅनलिस्टांच्या वतीन. आणि आयच्या ह्या कार्यावळीक सुरू करतना हांव डॉक्टर नारायण देसाय हांचे कडेन मागता तांणी हें सत्र मुखार नमस्कार. खरे म्हणजे आम्ही सगळे लोक एका धाग्यान गुंतलेले लोक आज आम्ही जे सगळे एकठांय आसात ते. आणि हो धागो म्हणजे एस आंगले हायर सेकंडरी स्कूल. हांगा म्हाका 25 वर्सां पयलीं जे लोक म्हज्या वांगडा आशिल्ले किंवा आमी सगळे जाण वांगडा आशिल्ले ताजे नंतर मे बी 20 वर्सां आदीं 15 वर्सां आदीं अशे आशिल्ले सगळे जाण. अशे सगळ्या जाणांचो मेळून हो एक प्लॅटफॉर्म ही एक माची आणि तिचें नांव शिक्षण भान. हे फकत ज्या लोकांक शिक्षण भान ही नवें तांचे खातीर हांव सांगता. शिक्षण भानूच कित्याक शिक्षणाचें ज्ञान किंवा शिक्षणांतल्यान ज्ञान शिक्षणाक मान हें सगळें आमी आयकलां. पूण शिक्षणाचें भान आसप हो शिक्षणांत जे कोण आसात तातूंतल्या प्रत्येकाचेर आशिल्लो एक भार. हांव कितें करतां हांवें कितें करूंक फावं
परिस्थिती कितें आसा हे परिस्थितीत कितें जावंक जाय आनी तातूंत म्हजी भुमिका कितें अशे तरेचो विचार घेवन आमकां फुडें वचपाचें आसा. आनी ह्या खातीर आमी आज हें जें कितें करतात हेच भावनेंतल्यान करता की कोविड आयलो. कोविडान फक्त गोंय न्ही, फक्त भारत न्ही, अख्खो संवसार एके तरेन तडफडलो, तळमळ्ळो, गोंदळ्ळो, घुस्पलो. आज तर परिस्थिती अशी आसा की आमी खंय आसतले आनी कांय म्हयन्यांनी हे आमकां खबर ना. आमकांच न्ही, विचारवंतांक खबर ना, बुदवंतांक खबर ना. प्रयत्न सगळे चालू आसात. म्हणटकच अशा वेळार जी निर्शेणी सबंद समाजांत येता, ल्हान व्हडां भितर येता, भुरग्यां भितर येता, ती शिक्षकाक चुकना. शिक्षकाकूय ती येताच आसूंक जाय. आनी तरी आसतना समाजाची शिक्षका कडल्यान अपेक्षा अशी की ताणें आमकां आमच्या भुरग्यांक सांबाळूंक जाय, शिक्षण चलोवंक जाय आनी अशे तरेन समाजाक दिका दाखोवंक जाय. म्हणटकच हो जो प्रयत्न आसा हो आमी शिक्षणबान ह्या पंगडान किंवा माचयेन कसो केला हाचो एक अदमास घेवचो असो प्रयत्न हो ह्या निमतान जाता. आनी हाचो माथाळोच असो आसा की शिक्षक बदला खातीर शितात. जो बदल चल्ला, आमच्या मुखार जें आव्हान आसा ताजे खातीर शिक्षकांचें शिकप हें कशें जालां, कशें जाता, कशें जातलें हें सगळें आमी आमचे जे कोण वांगडी आसात तांचे मुखार मांडपाक सोदतात, आमचे तरेन आमकां जशें जमता तशें. एक गजाल खरी की सगळ्या तरांची निर्शेणी एके वटेन शाळा बंद, थोडे दीस चालू, थोडे दीस बंद, मागीर ऑनलायन वर्ग घेवपाचे, व्हिडिओ तयार करपाचे, ते अपलोड करपाचे, भुरग्यां कडेन संपर्क दवरपाचो, कोणें पळयलें कोणें ना, कोणाक कळ्ळें कोणाक ना हाचो अदमास घेवपाचो आनी परिक्षा घेवपाच्यो. हें जें सगळें कितें आसा जें आमी सगळे जाण एके उमेदीन एकठांय रावन पंगड म्हणून करताले तें वेगळेच परिस्थितींत, वेगळेच तरेन, वेगळ्याच रुपांत, वेगळे पद्दतीन करचें पडलें. म्हणटकच हो जो बदल आयलो ह्या बदला कडेन पळोवपांत आमची नदर कितें, शिक्षक म्हणून आमी ह्या बदला कडेन कशें पळयलें, म्हणजे आव्हान म्हणून पळयलें काय संदी म्हणून पळयलें. आमी ह्या बदला कडेन कितें तरी नवें करपाक मेळटा म्हणून पळयलें, आतां आमकां कांयच शक्य ना म्हणून पळयलें. आमची नदर कितें आशिल्ली, वॉट वॉज अवर परसेप्शन की आतां शिकप बदलता, शिकपाची पद्दत बदलता. अशा वेळार म्हज्या तुमी सगळ्या वांगड्यांनी ह्या बदला कडेन कशें पळयलें हें मुळात हांव जाणून घेवंक सोदतां समाजाचो एक घटक म्हणून, समाजांतलो शिक्षणा कडेन संबंद आशिल्लो एकटो म्हणून. आमचे भितर सगळ्या पावंड्यांचेर शिकोवपी शिक्षक आसात, वेगवेगळ्या वातावरणात शिकोवपी शिक्षक आसात. म्हणटकच ह्या सगळ्यांचो एक आतां पर्यंतचो प्रवास हो आमकां समजून घेवपाचो आसा. हांव नकळो सुरवात खंयच्यान करपाची ती, पूण हांव सुरवात करपाचीच जाल्यार ती माशेंच्यानूच करतलों. हाचें कारण अशें की आमची सगळ्यांची मुळां माश्यांत आसात. म्हणटकच माश्यां सुचिता आसा जाका आज आमी उर्वी फळदेसाय म्हणून वळखता. सो हांव सुचिता कडल्यान सुरवात करतलों आनी ताजे नंतर तुमच्यांतल्या प्रत्येकान जर जें सांगपाचें आसा की हांवें हो बदल कसो आपणायलो, कसो स्विकारलो, ताका येवकार कसो दिलो, हें तुमच्यांतल्या प्रत्येकान थोडे भितर सांगपाचें आसा, कारण आमी खूब जाणां आसात. Okay. Last year जेन्ना lockdown जालें and there was it started without any warning. म्हाका दिसता when I looked at it in the initial stages, I didn't look at it as something serious which is going to prolong for so long. Means I will have to continue it for an entire year. अशें हांवें चिंतूना. I looked at it as an opportunity, and at that time, our students who were were in the SSC were away from us for quite some time. I needed something to connect with them, and the only medium I used to use was WhatsApp. So students would write certain things, I would make PDFs and send to students, and
they would give it back to me. I would correct them. But then meeting them all at the same time was not possible because I didn't know what are the options available to me or what are the online platforms available to me. Then first the May, beginning of the May, in the month of May, there was a training going on for teachers, and I was fortunate enough to be selected for as a resource person who would be training teachers at a later stage. So I looked at it as an opportunity because I felt I'm learning something new and I would be able to connect with my students. Okay, so Jenna, online training zale, and I was supposed to train other teachers. Their names were not called out for 2 weeks or 3 weeks. The training of other teachers did not begin. So I said, let me try with my students. I need to connect with them. I want to brush up. So I sent a message to some of my students. I said, we are going to meet online. And first time, even Goyan first time because other teachers were not trained. फर्स्ट टाइम ती भुरग्यां आयली एक 10 जाण भुरग्यां ऑनलायन मेळ्ळी आमी आनी हांवें ताका सांगलें हांव अशेंच क्लासी घेतले हाजे फुडें सो यू हॅव टू मीट सो ताजे नंतर हांवें आमच्या पीटीएच्या ग्रुपार हें घालें मेसेज घाली की देर वर 8 स्टुडंट्स to 10 students who are present for my online class, okay, out of 30. So next time when I took a class for the second time, there were around 20 of them present. So that was a kind of motivation for me. Yes, I can carry on my class like this. And as I was putting this on the WhatsApp group, it piqued the interest of our chairman, Prashant Babnai. ताणे म्हाका फोन केलो आनी म्हणपालो तूं ऑनलायन क्लासी घेता इतलो अटेंडन्स जाता तुजो आय सेड yes around 20 students out of 30 are attending and it's possible and if I try to contact I will get more students coming in. So every time I started putting this on the PTA group की म्हणजे इतले classes इतले attendance जाता म्हणून. So it was really encouraging because more students started attending and I know these children are digital natives, they are better than us. So for me it was like an opportunity to speak to them in the medium they understand and the language they understand. So I looked at it as an opportunity. आणि मागीर ताणे प्रशांत सरान वचून म्हाका दिसता 2-3 इंटरव्यू दिले प्रुडंटाचेर की इन निराकार there are teachers taking classes and students are attending, where all in many places in Goa the perception was it is not possible. It is not possible to carry on with this. There will be problems, network issues, no devices. But I had म्हाका दिसता त्या वेळार हांवें 4-5 तरी क्लासी घेतल्यो म्हणजे अटेंडन्स आउट ऑफ 30 एटलीस्ट 25 पर्यंत पाविलें. 5 students couldn't attend for various reasons. एक तर they were not serious enough with what was going on because the possibility of the examination was hanging in the balance at that time. So I looked at it as an opportunity. Plus I have YouTube videos kele using technology and using jugaad. Kidak manta jugaad kidak manta because there are certain things in the house when you shoot a video, the atmosphere or the environment should be soundproof, noise proof, so which was not possible, but still I could manage to do it. I learned how to change the background and things like that and edit the videos properly so that I could send it to students. म्हाका दिसता हांवें handwriting खातीर video केलो for students because I know म्हणजे 5th जेन्ना भुरगीं येतात that I see to it that children have a very good handwriting and they improve it at that stage. And that was not possible for me as a sitting at one place and children somewhere else. It was not possible. It was only possible in real classroom or traditional classroom. But हांवें कितें केलें? It is better to shoot how I write. Okay, so I wrote exactly every letter for every day. For 15 days it should be that it was a video which consisted of 15 days.
डे 1 किती बरयतले, डे 2 किती बरयतले अशें करून हांवें व्हिडिओ तयार केलो. आय रिमेंबर आय यूज कितें तें आयदन घालपाचें तें बास्केट आसता पळय, तातूंत हांवें म्हजो फोन दवरलो आनी फोनाक बूक करून तें शूट केलें. आनी आय गॉट अ व्हेरी गुड रिस्पॉन्स फ्रॉम चिल्ड्रन. सो ती म्हाका मागीर बरोवन धाडटाली, टिचर आपणान अशें बरयलां. And then I would say this letter of yours is the best one. Okay, so that they know that this is exactly the way they have to write. This is exactly the way to write, because otherwise in normal classroom आपण किन चालताले हाँ बाबा और तुझे stroke सारखे ना, or it was not possible for me to do that now. So over on WhatsApp, when they would send me the photocopies or the pictures of their page, I would mark them with marker. There is an option where you can use marker. I would do that and say, today you have written very beautiful. I used to use those smileys and the other things, on their pages, which would make them happy and they remain connected with me. Yes. Thank you. येस, सुचिता शिकयता हायवेच्या कुशीच्या शाळेत, त्या रावताय बी हायवेक तेकून. आमचे विणा आसा ते तुडला शिकयता गांवडोंगरे, आणि प्रसाद आसा जो तसोच गांवडोंगरे शिकयता एका रेसिडेन्शियल स्कुलांत. प्रश्न असो आसा जे मुद्दे आतां आयले सुचिता कडल्यान, हाचे भायर तुमकां दिसता की तुमच्या त्या परिस्थितीत, तुमचे कडले परिस्थितीत हे सगळे गजाली कडेन हो बदल हो तुम्ही कसो घेतलो, तुमकां कितें दिसलें त्या वेळार? एक सुरवेक खूप चॅलेंज आशिल्ली आमचे खातीर, पूण नवी कितें शिकपाची इच्छा प्रत्येकान आसता आनी एक टिचरा कडेन ती आसता गरजेचें म्हाका दिसता. सो SCRTचे हांव खूब उपकारी आसा, कारण SCRT तांची कार्यशाळा घडोवन हाडल्या आनी आमकां ते एप शिकयले जातल्यान आमचें टिचींग जें आसा तें इफेक्टीव जावपाक खूब मदत जाली. पूण जेन्ना ऑनलायन क्लासीस सुरू करा म्हणून सांगलें गव्हर्मेंटान, तेन्ना आमचेर लिटरली आमचेर खूब टेन्शन येतलें, कित्याक आमी ज्या भागांत शिकयतात ते सदांच नेट कनेक्टिविटीचो इश्यू आसता, आनीक 90% पालकां कडेन स्मार्टफोन ना. सो भुरग्यां कडेन कितें मॅसेज धाडप, कॉन्टेक्ट करप सामकें लेस चान्सीस आशिल्ले. अशे वेळाचेर आमी फर्स्ट ड्युटी कितें केली, तर टिचींग आनी नॉन टिचींग स्टाफ सगळो भुरग्यांच्या गांवान घरा कडेन गेलो, तांचे कडल्यान डिफरंट तांचे प्रॉब्लेम जाणून घेतले की स्मार्टफोन कोणा कडेन आसा, नेट कनेक्टिविटीचो इश्यू कोणा कडेन आसा, हे सगळें जाणून घेतलो. आमकां कळ्ळें की इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आमची मॅनेजमेंटा कडेन जाली, प्रशांत सर आमचे चेअरमन, तांणी आमकां खूब हेल्प केलो आनी ते म्हणपाक लागले की तांचे कडेन फोन ना, तांचे कडेन आमी कितें तरी करया. सो तांणी फंड्रेज केलो, स्मार्टफोन हाडून घेतले, टॅक्स हाडून घेतले, आनीक आमची भुरग्यांक ऑनलायन क्लासी अटेंड करपाक सोंपें जालें अशें वेळाचेर. आनीक कांय जाणांक नेट कनेक्टिविटी ना म्हणटकच ब्रॉडबँड घेवचें पडलें, जे खूब तांचे खातीर पयशांची बर्डन जाली कांय पालकांक, कारण तांची पेरेंट्स जे आसात आमचे मॅक्सिमम शेतकामती आसात आनी हार्डली थोडेशे लोक नोकरी करतात, सगळ्यांचे ऑनलायन माध्यम परवडपाचें नाशिल्लें. पूण तरी आसतना पालकांनी खूब सपोर्ट केलो आनी खंयच्यान तरी पालकांनी मॅनेज केलें. दुसरी गजाल, एक पालकांक 2-3 भुरग्यां, सो तिगांकूय 3 हँडसेट घेवन दिवप, मोबायल घेवन दिवप शक्य नाशिल्लें. अशे वेळाचेर तांची प्रॉब्लेम आमी सुटावी करपाक जाय. देखून आमी कितें केलें, तर प्रत्येकाचो भुरगो खंयची एजचेर शिकता हें पळोवन आमी तांचे टायम टेबल फ्रेम केलें. सो व्हडलो भुरगो जर हायर सेकंडरी आसा, सो दुसरो भुरगो मिडलाक जावं हायस्कूल आनी दुसरो भुरगो मिडलाक, त्या प्रमाणे आमी क्लासाचो टायम सेग्रिगेट केलो आनी तांकां ऑनलायन क्लास अटेंड करपा खातीर फेवरेबल फेर दिले. पालकांची म्हाका खऱ्यांनीच खूब दिसता सर, कारण गांवडोंगरी वाठारांत बडतऱ्या म्हणटो गांव आसा जंय नेट कनेक्टिविटी इश्यू आसता, थंय पालकांनी दोंगराचेर भुरग्यांक खोपी बांदून दिल्यो आनी त्या खोपी बसून भुरग्यांक क्लास अटेंड करपाक लागली. पयलो पावस भुरग्यांनी कसो काडलो, आस्ते जसो पावस वाडलो तशी खोपीची चुट्टां बिट्टां सगळीं व्हांवून गेली. खूब वायट दिसताली परिस्थिती पळयल्यार. भुरगीं हातान छत्री घेवन ऑनलायन क्लास अटेंड करतालीं. अशे वेळाचेर त्या भुरग्यांक होमवर्क दिवप, हें दिवप आमचे खातीर खूब त्रासाचें थारलें. पूण तरी आसतना भुरग्यांनी WhatsApp माध्यमांतल्यान आमकां होमवर्क जावं पेपर सॉल्व करून धाडून आपली प्रगती दाखयली.
खोतीगांव सारख्या एक पालकाची तोखणाय म्हाका मुद्दाम करून दिसता सर. कारण एक पालक असो आसा की जाणे ब्रॉडबँड आपल्या घरा कडेन हें केलें आनी ताच्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 15 ते 20 भुरग्यांक हायर सेकंडरी ते हायस्कूल लेवलाची भुरग्यांक थंय फ्री जे आहा ते ब्रॉडबँडाच्या आदारान ऑनलायन क्लासी अटेंड करपाक लागली. सो म्हाका खरेंच त्या पालकांची अपुरबाय दिसता आनी तोखणाय करून दिसता ह्या वेळाचेर. आनी आमी टिचर्सांनी बी वेगवेगळे व्हिडिओज ऑडिओज तयार केले. कोंकणी भाशा मंडळान आमकां बुस्ट दिली आनी हांवें 2-3 लेसन तयार केले आनी जे अपलोड करतकच ताचो फायदो आमच्या भुरग्यांक गोंयभरांतल्या जायत्या भुरग्यांकूय जालो असो म्हाका दिसता. तशेंच अखील कोंकणी शिक्षक संघटनेन फुडाकार घेतलो सर आनी आमकां वेगवेगळे लेसन करपा खातीर मोटिवेट केलें. आमी व्हिडिओज तयार केले आनी ताजोय फायदो जालो. आनी तशेंच हांव मराठी विशय घेता. मराठींतल्यान बी कांय व्हिडिओज तयार केले हांवें. आनी एकंदरीत कांय जाणांक दिसलें की टिचर्स खूब सुसेगाद आसात आनी टिचर्साचो सद्याक हें बरें चल्लां. पूण तशें ना. आमी पयर सुद्दां 10वीचे एग्जाम कॅन्सल जावपाचे आदले दीस सुद्दां भुरग्यां कडेन ऑनलायन क्लासी घेवन तांचे कडेन संपर्कान आशिल्ली. सो आय एम व्हेरी मच हॅप्पी वीथ आमची जे कितें आमी कितें केलां वावर ताचे खातीर. इतलेंच सांगता. प्रसादाचे अनुभव थोडे भितर जे वेगळे आसतले तेच घेवपाचे, कारण आता वेळ आसता तातून आमी थोडीशी वांटणी करूया. बरोबर सर. जे पॉइंट विणांदे आसात न्ही साधारण तशेंच आसात पॉइंट. कारण विणांदे स्कूल आनी आमचे स्कूल म्हळ्यार बलराम रेसिडेन्शियल हायस्कूल चड व्हडलेशे पयस ना, खूब लागीं आसात. पूण एकूच फरक की विणांदे स्कूल तें डे स्कूल आनी आमचें रेसिडेन्शियल स्कूल. आमचे रेसिडेन्शियल स्कुलांत गांवडोंगरी खोतीगांवांतली साधारण एक 85 ते 90% भुरगे आसात आनी बाकीचे 10% भुरगे आसात ते गोंयभरचे भुरगे आसात. तातूंत भितर आसात केपें म्हालांतले, मागीर सांगे केपें, मागीर मुरगांव, फोंड्या अशे वेगवेगळ्या म्हालांतले भुरगे आसात. आनीक चडशे आमचे भुरगे आसात ते एसटी समाजांतले. तांचे फॅमिली बॅकग्रावंड म्हळ्यार फार्मर म्हळ्यार शेतकार. आनीक जेन्ना आमी मिटींग जाली, कारण आमी जेन्ना ट्रेनिंग घेतली SCRTन ट्रेनिंग घेतलें की आतां गुगल मीट घेवन मागीर भुरग्यांक क्लासीस घेवपाच्यो. जेन्ना आमी स्टाफ मिटींग घेतली तेन्ना चडांत मागीर आमी एक सर्वे केलो, जो अशें कोणाच्या मार्फत कोण वता, कोणा मार्फत म्हळ्यार तो एक रफली सर्वे तयार केलो की खंयच्या जाग्याचेर रेंज मेळटा, खंयच्या पालकां कडेन मोबायल आसूं शकतात, म्हळ्यार कारण तशे तरी स्मार्टफोन जाय. मागीर आमी क्लास वायज ग्रुप तयार केले, कारण 5 ते 10% भुरग्यां कडेन व्हॉट्सएप कारण आमकां पयलीं दिले, कारण 6वी ते 10वी भुरग्यांले आमचे कडेन नंबर आशिल्ले, फोन नंबर, आनी तांचे ग्रुप तयार केले. आनी सामके कमीत कमी एक 20 ते 25% भुरग्यां कडेन आमकां व्हॉट्सएप नंबर मेळ्ळे, कारण बाकीच्या 75 भुरग्यां कडेन व्हॉट्सएप नाशिल्ले. मागीर ताचे खातीर आतां कितें करप, कारण प्रत्येक भुरग्याक कडेन पावपाक जाय, देखून आमी एक विचार केलो की आमी आतां सेंटर्स तयार भुरगे आमी ऑनलायन जायना आमचे कडेन, म्हणटकीर आमी भुरग्यां कडेन वचया. कारण कोवीड म्हळ्यार समजा कोरोना आमकांय कोणा जावं शकता आनी आमकां जालो तांकांय कोणा भुरग्यांक जावं शकता. ते खूब मोठे रिस्क आशिल्ले, पूण ते रिस्क आमी घेतले आनी वेगवेगळे सेंटर्स केले. सेंटर्स म्हळ्यार कितें, समजा केपें तालुक्यांत अमक्या जाग्याचेर चड भुरगे आसात, फॉर एग्जांपल पर्यमळ, त्या जाग्याचेर पर्यमळाचेर समजा आमचे 19 भुरगे आशिल्ले. एग्जांपल दिला हांवें वेगवेगळे जाग्याचे. मोरपिल्ला आसा, बार्शें आसात, पाडी आसात, अशा वेगवेगळ्या जाग्याचेर पर्यमळ. थंय एक ग्रुप तयार केलो आनी थंय प्रत्येक सेंटरात जवळ जवळ 23 सेंटर्स तयार केले आमी, सगळ्या ऑल प्रत्येक जाग्याचेर. आनी 23 सेंटरांत प्रत्येक इन्चार्ज केले टिचर्स, कारण तो इन्चार्ज सगळे ग्रुप तयार करपाचो. ग्रुप समजा तांचे कडेन मोबायल ना जाल्यार कोणा कडच्यान एडजस्ट करपाचो, सगळी त्या टिचराची त्या सेंटराची जबाबदारी. मागीर आमी सुरवात केलें की आनी दीस वांटून घातले की अमक्या जाग्याचेर एक तो इन्चार्ज टिचर, एक सब्जेक्ट टिचर. प्रत्येक विकाक, प्रत्येक आठवड्याक ते रोटेशन, आज गेल्लो तो फाल्यां दुसरे कडेन, परत दुसरे कडेन, अशें करून आमी गोंयभर आमचे टिचर आपली स्वताची आमी भोंवत रावताले.
आणि तातूंतल्यान एक आमकां दिश्टी पडलें भुरगीं फक्त आमी त्या जाग्याचेर भुरग्यांक आमी एक्सप्लेन करताले, तांचे नोटबुक करेक्शन करताले आनी मागीर आमी ज्या भुरग्यां कडेन नोट्स ना ते आमी हार्ड कॉपी घेवन वताले थंय आनी तांकां त्यो हार्ड कॉपी आज बरयल्यो त्यो फाल्यां दुसऱ्या कडेन दिताले. आनीक व्हॉट्सएप ग्रुप केले आनी व्हॉट्सएप ग्रुपाक हळूहळू मागीर हळूहळू एक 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 भुरग्यां कडेन मोबायल येवपाक लागले. पूण तरी आसतना लास्ट मेरेन म्हाका दिसना की 80% वयर आमच्या भुरग्यां कडेन पावले अशें. मागीर आमी प्रत्येक भुरग्यां कडेन त्यो हार्ड कॉपीज आमी करता त्यो सगळे कडेन पावपाक लागले, तांचे नोटबुक कलेक्शन करपाक लागले. सामक्यो रिमोट एरियास म्हळ्यार ज्या जाग्याचेर आमी खूब कमी, तुमकां सुद्दां खबर ना, सालजिणी सांगे तालुक्या भितर खूब भितर आसा हो सालजिणी तालुको. त्या भुरग्यांचे खरें कौतुक करपाचें सारकें की विणान म्हणलें तशें थंय एक वयर खोप बांदून दिली. जवळ जवळ 1.5 वर हांव सालजिणीचें सांगता, सांग्यार सालजिणी वयर 1.5 वर चलून तांकां खंय तरी एक रेंज मेळटाली आनी थंय तांकां एक तांच्या पालकांनी तांकां खोपूट म्हणजे खोपशी करून दिल्ली आनी थंय वचून 1.5 सकाळी गेल्ले, जेवणा डबो घेवन गेल्ले भुरगे, थंय आपले नोट्स बरयताले आनी मागीर आमी विकांतल्यान 2 दीस वेर्ल्या वताले, सालजिणी वचनाशिल्ले. फ्रॉम वेर्ल्या ते सालजिणी 7 किलोमिटर. सकाळी तांकां एकच बस ती हांगा येवपाची, म्हळ्यार ती सावड्ड्या येवपाची, त्या बसीचेर ते सकाळी 7 वरांचेर येताले आनी क्लास सोंपले तशें 7 किलोमिटर तांकां खंयचो तरी पालकांनी तांकां एक रोटेशन केलें की आज तूं वचपाचो, आज तूं 7 किलोमिटर चलत येताले दनपारां ते भुरगे सालजिणीक आनी आपले नोट्स ते वयर वचून बरयताले. तितूंत भितर सगळ्यां कडेन काय मोबायल नाशिल्लो. हे केल्ल्यान आमी बरेचशे, आतां विणान म्हणले ते रिपीट करना कारण आमी पावर पॉयंटाच्या माध्यमान भुरग्यां कडेन पावले. आमी वेगवेगळे व्हिडिओज तयार केले आनीक बाकीच्यो अशे तरेन आमी भुरग्यां कडेन पावले. भुरग्यांची परिस्थिती आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. आमी प्रत्येक भुरग्याच्या घरा कडेन जवळ जवळ सगळे टिचर आमी 80 ते 90% भुरग्यांच्या घरा कडेन पावले आनी प्रत्येक रिस्क घेवन कळ्ळें न्ही. मागीर समजा जर त्या वाड्याचेर कोणाक समजा कोरोना आसूं दिसलें जाल्यार तें आमी कॅन्सल केलें. मागीर थंय वचप ना, थंय मागीर 15 दीस करप. अशें करून आमी प्रत्येक भुरग्याच्या शिकयता भुरग्यांचे जी लायफस्टायल आसा, भुरगीं कारण कशे तरेन गरीब परिस्थिती कडेन ते झगडत ते शिकतात तें आमकां शिकपाक मेळ्ळें. आमी शिकयता फक्त आमी तेंच शिकून आमी शिकयलें ना, कारण वेगवेगळ्या भुरग्याची परिस्थिती आमकां पळोवपाक मेळ्ळी आनीक अशे तरेन आमी भुरग्यां कडेन पावले, अशे तरेन आमी शिकपाचे प्रयत्न केले. फॉर्मेटीव परीक्षा आसा त्यो दोनूय परीक्षा आमी त्यो सेंटराचेर घेतल्यो आनी मागीर जेन्ना कमी सादारण डिसेंबर नोव्हेंबराक कमी जायत गेले तेन्ना 9वी 10वी क्लासीस घेतल्यो आनी तेन्ना आमी लास्ट एग्जाम आसा ती समेटीव आनी मदीं भुरग्यांक 8 दिसां खातीर फक्त समेटीवा खातीर भुरग्यांक सगळे भुरग्यांक आपयलो आनी तेन्ना भुरग्यांक स्कुलां आपयले तेन्ना कारण आमकां एक बरें आशिल्लें की आमचे भुरगे एकदां घरां आयिल्ले म्हळ्यार आमच्या हॉस्टेलांत आयिल्ले, स्कुलां आयिल्ले, ते परत घर वचनाशिल्ले. म्हणून आमी एग्जामी कितें केलें, सगळ्या भुरग्यांक एकच बरोबर भुरग्यांक घेतलो आनी सकाळी तांचें टेम्परेचर चेक करप, तांकां सॅनिटायझर भितर सरता आसतना भायर सरता आसतना अशे तरेन 8 दीस दवरून तांकां समेटीव एग्जाम घेतल्यो. दोनीच फर्स्ट समेटीव आनी सेकंड समेटीव तशे तरेन घेतल्यो आनी फॉर्मेटीव परीक्षा आमी हार्ड कॉपीज तांकां भुरग्यां कडेन दिवन त्या सेंटराचेर घेतल्यो. तशें तरेन टिचींग आनी एग्जाम्स आनी भुरग्यांच्यो वेगवेगळे जे स्कूल एक्टिविटी त्या भायर आमी ज्यो एक्टिविटी आसात आमी गोकुळाष्टमी केली, थंय फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन म्हणया, बाकीचे त्या सेंटराचेर वचून आमी त्यो एक्टिविटी बी केल्यो. जे स्कुलांत चलता ते आमी त्या सेंटराचेर वचून केलें. चड देव बरें करूं, म्हाका दिसता सांगता जाल्यार खूब आसा. खरें म्हणजे आतां आमी तिगां कडल्यान आयकलें आनी हाजे वयल्यान एक अंदाज आयलो की शिक्षकांनी कितें कितें केलें. म्हजो मूळ प्रश्न होच आशिल्लो की तुमी ह्या बदला कडेन पळयतना कितें म्हणून पळयलें आनी तातूंतल्यान फुडें प्रश्न येता तो हें करतना अडचणी कितें आयल्यो. आतां त्यांचोय थोडोसो उल्लेख हांगा जालो की अडचणी कितें आयल्यो किंवा टेक्नॉलॉजी कशी वापरली, तातूंत कोणाची मदत जाली. खरें म्हणजे म्हाका आयचे आमी जे सगळे जाण उलयता हातूंत भितर आमच्या सुधीर पैची उणीव जाणवता. सुधीर आसूं जाय आशिल्लो कारण मुळात शिक्षण भान घडटाना सुधीर होच मुख्य आशिल्लो.
म्हणजे तुमकां सांगल्यार अजाप दिसतली की आमचे जे कोण आंगले हायर सेकंडरींतल्यान पास जावन फुडें शिक्षक जाले अशे 100 लोक ताणें म्हाका 2 दिसां भितर शिक्षण भानचेर हाडून दिल्ले आणि आजय बी तो शिक्षण भानच्या कामात गुंतलेलो आसा. तुमच्या माहिती खातीर सांगता की आज आमकां 200 दीस जातात. आमी जो कोर ग्रुप केलो शिक्षण भान चलोवपा खातीर त्या दिसाच्यान आज बरोबर 200 दीस जातात. हांव फुडली स्टेप जी घेता ती अशी की ठीक आसा, एकूण हो बदल आतां आसा, हो आतां आमी आपणावपाचो, ताजे कडेन पॉझिटिव्हली पळोवपाचें. पूण आमच्या ग्रुपांत भितर अशीं भुरगीं आसा जी पूर्व प्राथमीक पावंड्याचेर शिकयतात, प्राथमीक पावंड्याचेर शिकयतात, फुडल्या सगळ्या पावंड्यांचेर हायर सेकंडरी कॉलेज पर्यंत शिकयतात. अशीं भुरगीं आमच्या ग्रुपांत आसात. हातूंत आतां आमचे कडेन 2 जाणां अशीं आसात जातूंतले एकटे हायर सेकंडरीक शिकयता म्हणटकच टेक्नॉलॉजी वापरतना किंवा आतां आमी शिक्षक म्हणून क्लासांत ना म्हणटकच भुरग्यां बरोबर कशें आमी करप हें हो एक विचार आसतलो. असोच विचार कदाचित प्राथमीकच्या टिचराचो आसतलो की तांकां आनी हें कशें जमतलें, आमी तांकां मोबायल हातांत घेवं नाका म्हणटा जाणटी आनी आतां आमी तांकां मोबायलाचेर शिकोवप. हें कशें पडटलें, कशें भुरग्यांक कशें पडटलें आनी आमी कितें करतलीं, अशे तरेचे ज्यो अडचणी आसात ह्या अडचणी बद्दल आमचे कडेन आतां एक आसा निखिला जे हायर सेकंडरीक शिकयता ताणें उलोवचें अशें म्हाका दिसतलें. सगळ्यात येतात जेन्ना आमी एज अ टिचर म्हणटात टिचर सदांच ऑलराउंडर उरपाक जाय, सदांच न्यू ज्यो चॅलेंजीस येतात त्यो फेस करपाक सदांच ताणें तयार रावपाक जाय. आनी तशीच ही एक चॅलेंज म्हळ्यार वर्च्युअल लर्निंगाची. सो जेन्ना हो प्रोसेस स्टार्ट केलो आमी खूब म्हळ्यार खूब चॅलेंजीस फेस केल्यो. नॉट ओन्ली मी बट ऑल द टिचर्स हॅव फेस एन नंबर ऑफ चॅलेंजीस. सो तातूंत भितर पयली चॅलेंज आशिल्ली ती म्हळ्यार कनेक्टिविटी इश्यू. आमी काणकोणांत रावता गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी काणकोणची. सो काणकोण हायर सेकंडरी सगळे खोतीगांव गांवडोंगरी दर्या सगळे वाठारांतली भुरगीं येतात. वेर कनेक्टिविटी इश्यू हो मेजर इश्यू आशिल्लो. सो पयलीं स्टार्टिंगेक जेन्ना आमी ग्रूप क्रिएट केलो टिचरी जेन्ना सांगलें लेक्चर्स कंडक्ट करपाची कनेक्टिविटी इश्यू सगळ्यांकूच आयलो. वेर आमी फोन करून पर्सनली ती स्टुडंटांक विचारलें बाबा तुजो नेटवर्क मेळटा, नेटवर्काचो प्रॉब्लम आसा, थंय वचून तूं जॉयन जावपाक शकता गुगल मीट. सो भुरग्यांचो जो प्रतिसाद आशिल्लो तो खूब बरो आशिल्लो. आमची थोडीं भुरग्यां जशी कथा सरान सांगली सेम त्याच भशेन तालगडी वचून शिकतालीं. खऱ्यांनी शिकपाची आसा ती कित्याक खऱ्यांनी शिकपाची म्हणटा हांव कित्याक 11th आनी 12th भुरग्यांक वी नो दॅट तेंची मातशी चड मॅच्युरिटी अशी जाल्ली उरता, चड मातशी डेवलॉप्ड जाल्ली उरता मायंड तांची. सो खऱ्यांनी जी शिकपाची आसा ती सादून वचून थंय बशी बांदून ती शिकली. वेर कनेक्टिविटी इश्यू आसून सुद्दां. सेकंड प्रॉब्लम फेस करपाचो म्हळ्यार आमकां एज अ टिचर भुरग्यांक मोटिवेशन मातशें खंय तरी दिवपाक कमी पडली. कित्याक जेन्ना क्लासरूम करता क्लासरुमान बरे भशेन इंटरेक्शन जाता वेर तांकां मोटिवेट करपाक एक बरी संद मेळटा. सो खंय तरी मोटिवेशन दिवपाक मातशी कमी पडली लर्नर्सांक. वेर तांची जेन्ना एक टिचर शिकयता तेन्ना ती फेशियल एक्सप्रेशन पळोवपाक मेळटा. बाबा हाचें कळ्ळें कशी समजलें तें आमकां जाणून घेवपाक मेळना. जो हांव लेक्चर कंडक्ट करतालें गुगल मिटाचेर वेर पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन करून वेर डिफरंट विडियोज दाखोवन तांकां शिकयतालें. सो हांव तांकां सदांच विचारतालें कळ्ळें तुमकां, यू अंडरस्टूड समथींग. सो ती भुरग्यां थोडीं उबीं रावतालीं वेर थोडीं जीं आसात एटलीस्ट चॅटबॉक्सान मॅसेज धाडटालीं एस म्हणून. सो हांगा खंय तरी एज अ टिचर म्हाका तितली सॅटिस्फॅक्शन मेळनाशिल्लें जें क्लासरुमान मेळटालें तितलें. सो तांची फेशियल एक्सप्रेशन पळोवन मेळटालें. सो हो एक प्रॉब्लम. वेर वर्बल कम्युनिकेशनच जातालें, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जायनाशिल्लें. कित्याक नॉन वर्बल म्हणटा हांव टिचींग फील्ड आयलें हो एक असो प्लॅटफॉर्म ज्या जाग्यार तुका एक्सप्लोर करपाक मेळटा. सो जें कितें आसा तुजी जी नॉलेज आसा वेर जें तूं सांगपाक जाय तो एक माध्यम. सो ऑनलायन वर्च्युअल लर्निंग हो जो प्लॅटफॉर्म अडॉप्ट करून सांगपाक मेळ्ळें बट नॉट 100% आय वूड से.
there is n number of technical difficulties we have faced. I would say ह्याचे virtual teaching असा 100% नाही, but at least 80% I have contributed in the mechanical ह्याच्या virtual learning किंवा virtual जो medium असा तिथून so हे सगळे challenges आम्ही face केले. Yes. Actually, खूप तेव्हापासून इन्फॉर्मेशन अँड कम्युनिकेशन टेक्नॉलॉजी इन एज्युकेशन ICT हा जो विचार चलता म्हणजे हे गजालीक आतां साधारण 25-30 वर्सां जाली हो विचार चालू आसा. शाळांनी अशें जावंक जाय, तशें जावंक जाय, कंप्युटर लॅब दिल्या, इंटरनेट कनेक्शन दिलां, अशे तरेची एक सगळ्यांची कल्पना आसा आनी हें सगळें चालू आसा अशें सगळे लोक गृहीत धरताले. हांव प्रतिमाक मुद्दाम विचारपाक सोदतां की मुळाव्या पावंड्यार प्राथमीक शाळेंत नक्की तांणी कितें फेस केलें किंवा तांकां कितें करचें पडलें, कितें तुमी कशे तरेन ही गजाल हाताळ्ळी, करचें पडलें, तुमी कशे तरेन ही गजाल हाताळ्ळी, तुमकां अडचणी कितें आशिल्ल्यो? एक वर शैक्षणिक क्रांती घडली ती म्हळ्यार शैक्षणिक क्रांती घडली ती म्हळ्यार ऑनलायन एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ट्रेनिंग दिल्या उपरांत ट्रेनिंग दिल्या उपरांत हांवें ह्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक सुरवात केली. हे तंत्रज्ञान आमचे सगळ्यात नवीनच आशिल्लें. जुन्या शैक्षणिक पद्धतींतल्यान एक नवीन शैक्षणिक बदल करपाक उरले. विद्यार्थ्याची परिस्थिती, वातावरण आनी हेर बाबी लक्षात घेवन योजना आखली. व्यक्तीनुसार व्हॉट्सअप ग्रुप करून पालकांना विद्यार्थ्यांक या नवीन तंत्रज्ञानाविषयी माहिती दिवप जाय. हे करत असताना एक व्हड मोख दोळ्यांक आशिल्ली ती म्हळ्यार भुरग्याचे लक्ष विशया कडेन केंद्रीत करप. एका वरा खातीर भुरग्या खातीर खेळीमेळीचें वातावरण तयार करप खूब गरजेचें आशिल्लें. कारण शिक्षणाचो केंद्रबिंदूच भरकटलो जाल्यार त्या शिक्षणाक कांय अर्थ उरचो ना अशी वयर आशिल्ली. ताच्या खातीर नव्या पद्धतीन लेसन प्लॅन तयार जाताले जातून लर्निंग आउटकम, ऑनलायन आनी ऑफलायन एक्टिविटी आनी पालकाच्या मदतीन करपाच्या एक्टिविटीचो आस्पाव आशिल्लो. ही सगळी जुळवाजुळव करत असताना अशें दिसून आयलें की कांय फावट खुबशे विद्यार्थी घरा कडेन ऑफलायन एक्टिविटी करपाक दिल्यार त्यो करून व्हिडिओ धाडनाशिल्ले. हाचेर उपाय म्हणून आमच्या गांवांत भुरगे एकमेकांगेर शेजाऱ्यागेर ताचो फायदो घेवन हांवें 4 भुरग्याचे गट केले आनी तांकां ग्रुप एक्टिविटी Please continue. Hello. नेटवर्क इश्यू असतो. Yeah. क्या दिया? Hello. म्हाका दिसता प्रतिमाची फेसबुकार आसा, फेसबुकार येता क्लियर. ओके यस. या व्हिडिओ करून करून खूपशे नवीन व्हिडिओ Hello. Yes. So ज्यो गजाली आमी आमचे अनुभव प्रतिमा आता येता कन्क्लूड करता. कंटिन्यू करू. हय.
न्ही तर म्हाका अशी सांगता हय ऑनलायन शिकोवपाक जशें आमचें योगदान आसा तशें पालकाचें बी खूब योगदान आशिल्लें. भुरग्याचें होमवर्क करपाक, एक्टिविटी कंप्लीट करपाक ती भुरग्याक मदत करताली. तशेंच ते व्हिडिओ करून पोस्ट करून अपलोड करताली. तर आमच्या मुखार पर्याय म्हण दिलो तरी ऑनलायन शिकोवप हे पर्याय आशिल्ले. पूण केलो जाल्यार हो एक पर्याय आसपाक शकता आनी कांयच उगोवंक ना. हे अशें खूब अडचणी आयल्यो. नेटवर्क कनेक्टिविटी उरनाशिल्ली. मूल्यमापन कशें करप हो एक प्रश्न आशिल्लो. मागीर आमी अशें ठरयलें की पयलींच्या भशेन आमी परीक्षा घेवपाक शकना. प्रतिमा एक दोन वाक्यां भितर सोपय कारण आमचे कडेन वेळ कमी उरला. आमी एक्टिविटींतल्यान भुरग्याक गुण दिवपाक लागले. तशेंच कांय पालकां कडेन मोबायल नाशिल्ले. तांच्या घरा कडेन वचून हांव भुरग्याक शिकोवपाक लागले आनी तांचे शिक्षण एक शिक्षक म्हण तांचें शिक्षण हांवें चालूच दवरलें. तें म्हाका सांगपाचें. ओके गुड. सी आता हे सगळें जेन्ना आमी केलां न्ही तेन्ना एक प्रश्न सतत आमच्या मुखार आसता की आमकां हे सगळें आमी केलें तातूंत भितर आता हळूहळू ही टेक्नॉलॉजी आमचो जागो घेता काय कितें असो भंय दिसलो आमकां. काय आमी करता त्या कामाक कितें तरी सप्लिमेंट जाता, कितें तरी पूरक अशें जाता किंवा आमच्या कामाक व्हॅल्यू एडिशन जाता अशें आमकां दिसलें. काय आमी करता ताका सप्लिमेंटरी कितें तरी हातूंतल्यान जाता किंवा आमी हरशीं तोंडान खूब उलयतालीं ताच्या बदला आमी कितें तरी चड दिवंक शकता अशें कितें जाता. म्हणजे हाजो अर्थ असो की तंत्रज्ञान आमकां भायर उडयता काय आमचो जागो घेता काय आमकां सपोर्ट करता काय आमचें काम कंप्लीट करता अश्यो ह्यो 4 गजाली आसात. तुमचें कितें मत? पुनमाक कितें दिसता की बाबा तंत्रज्ञानान ह्या व्हर्च्युअल लर्निंगांत आमी नक्की कितें केलें, आमकां कितें सादलें आनी आमकां कितें करपाक मेळ्ळें? तुका एक 4 मिनटां दिता हांव फक्त. जाता 2004 पासून शिक्षण क्षेत्रांत आसा. सातत्यान तेच करत रावले की साचो तयार जाता. जेन्ना हे पॅन्डेमीक आयली, महामारी आयली तेन्ना ही एक नवीन आव्हान म्हणून आमी स्विकारलें. जी शाळेन आमी सुरवात गुड मॉर्निंग म्हणून करताली ती आतां एम आय ऑडेबल, कॅन यू हियर मी ह्या प्रश्नाचेर आयली आनी हांगाच्यान सुरवात जाली. पण म्हज्या मतान तंत्रज्ञानाचो खूब वापर जालो. कांय विशय जे आसा ते जग जशें फुडें वता बदलता तशें आमी तंत्रज्ञान ते आमच्या शिक्षण क्षेत्रांत हाडचेच पडटलें. आमच्या शाळेचे एक्झिक्युटिव्ह ट्रस्टी पद्मश्री सुरेश आमोणकर सदांच म्हणटाले की जी टीचर वर्गांत भितर वता आनी विचारता काल आमी कितें शिकिल्ली, हांवें तुमकां काल कितें शिकयिल्लें, ती फेल. म्हणजे सुरवाती सावन आमी वर्गांत वता आसतना तयारी करून वचप आनी 35 मिनटां भुरग्या कडेन हातान फक्त चॉक आनी बोर्ड घेवन उलोवप आसता ते हांगा खंय तरी शेणटा कशें दिसता. पूण ताज्या परस ही टॅक्नॉलॉजी खूब सोंपी. वर्गांत वचून चॉक बोर्डाच्या माध्यमान शिकोवचे परस ही टॅक्नॉलॉजी खूब सोंपी असो अनुभव म्हाका आयलो. आनी भुरग्यां कडल्यान टॅक्नॉलॉजी चड शिकपाक मेळ्ळी. सुरवातीक जेन्ना हांव फक्त व्हिडिओ ऑन करताले आनी चॉक बोर्ड घेवनूच शिकयताले म्हणजे म्हजी ती ट्रेडिशनल मेथड वचनाशिल्ली. बाकीचे सगळे करता आसतना चॉक बोर्ड बरोबर जायच आसतालो. तेन्ना म्हाका भुरग्यांनी सांगलें की टिचर चॉक बोर्ड भितरूच आसा, तूं वेगळो कित्याक वापरता. म्हणून भुरग्यां कडल्यान म्हाका खूब शिकपाक मेळ्ळें. आनी हे आव्हान जें आमी स्विकारलां न्ही टॅक्नॉलॉजी आनी आमची पयलींची स्टायल दोनी बरोबर पॅरलल वचून शिक्षण जें आसा तें आनंददायी करपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय अशें म्हजें मत. ओके. एक गजाल जे पालक आमचो हो संवाद पळयतात तांचे खातीर की पालकांक दिसता की आमी जशें शिकिल्ले तशीच भुरगीं शिकतलीं आनी शिकूंक जाय. आमचे शिक्षक जशें शिकयताले तशेंच आतांच्या शिक्षकांनी शिकोवंक जाय. प्रश्न असो आसा की आमची भुरगीं जी आतां नवी भुरगीं येतात ही भुरगीं मुळात जन्माक कितें कितें घेवन येतात ताचो विचार आमी केला की आज जो भुरगो जन्माक येता ताका जन्माक येवचे पयलीं ताणें कितें कितें आयकल्लें आसता किंवा कितें कितें अणभव आवयच्या पोटांत आसतना
आणि जन्माक आयल्यानंतर शाळेत वचपर्यंत ताणे जे घेतिल्ले अनुभव असतात, ह्या सगळ्या अनुभवांचे स्वरूप कितें, हे सगळे अनुभव हे ताजे शिक्षण. म्हणटकच ते अनुभव कुशीक दवरून पुस्तक शिकोवप, ते अनुभव न्हयकारून आमी कितें तरी करपाक वचप शिक्षण म्हणून, हो जो आमचे भितरलो गोंधळ आसा हो आतां उक्तो जाला. तो ह्या तंत्रज्ञानान सामकोच उक्तो केला अशें म्हाका दिसता. आणि हे नदरेन आतां पर्यंत म्हज्या ह्या सगळ्या वांगड्यांनी जे मुद्दे मांडले, ह्या मुद्द्यांनी तुमकां पळयात कितें दिसता जाल्यार, कारण कोविडच्या काळात सगळ्यात चड उतरांचो मार प्रत्यक्ष किंवा अप्रत्यक्ष जर कोणे खाला आसत जाल्यार तो दोतोरां फाटल्यान शिक्षकांनी खाला. दोतोरांनी वेगळे तरेन खालो किंवा जांकां भलायकेचे कर्मचारी म्हणटात तांणी वेगळे तरेन खालो. शिक्षकांच्या बाबतींत लोकां मदीं एक दुस्वास आशिल्लो की हांकां कांयच करिनासतना पगार मेळटा, शाळेंतूय वचचें पडना, शाळाच ना जाल्यार आनी हांकां काम कितें. हातूंतल्यानूच कांय वेळार शिक्षकांक तरेतरेची कामांय दिवप जालें शाळे भायलीं. ताजें दुख्ख ना, पूण शिक्षक आपले परीन कोविडांत येवपी जी निर्शेणी आसा, कोविडांत येवपी ज्यो अडचणी आसा तांचेर मात करपा खातीर प्रयत्न करताले ही जाणविकाय आमकां सगळ्यांक पालक म्हणून आणि समाज म्हणून आसूंक जाय. आणि आमी शिक्षक म्हणून सदांच समाजाक कितें तरी दिवंक सोदतात, हो भरवसो समाजानूय दवरूंक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हज्या मुखार जो एक प्रश्न सामको महत्वाचो आशिल्लो तो असो की आतां तंत्रज्ञानाक आमी जरी आपूण जावन वेंगायले ना तरी तंत्रज्ञान अखेर येवन आमकां आपटलें, आदळ्ळें आणि आमकां मागीर ताजो हात हातांत घेवचो पडलो. कांय प्रमाणात नाइलाजान, कांय प्रमाणात इच्छा नासतना, कांय प्रमाणात दुबावान असो आमी तो घेतलो. म्हणटकच हातूंतल्यान आमचें सबळीकरण जालें काय कितें, तुमकां कितें दिसता, हो एक प्रश्न. दुसरें अशें की तंत्रज्ञान आमचे कडेन आयिल्ल्यान आज पर्यंत आमी शिक्षक एक व्यक्ती म्हणून किंवा संस्था म्हणून किंवा शिक्षण व्यवस्थेचो भाग म्हणून आमी कितें चड योगदान दिवंक शकले काय कितें, चड कॉन्ट्रिब्यूट करूंक शकले काय कितें, हाचे बद्दल म्हाका तुमची मतां जाय. म्हजे कडेन वेळ सामको कमी आसा, सो तुमी जर तुमकां दिसता की हातूंतल्यान म्हजें सबळीकरण जालें, म्हज्यात कितें तरी व्हॅल्यू एडिशन जालें, म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन हें वेगळे तरेन वाडलें, पयलीं परस वेगळे तरेन, आनी हातूंतल्यान हांव सिस्टमीक कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करूंक शकलें अशें जांकां दिसता तांणी पयलीं उलोवचें. म्हणजे ज्यांनी ते तरेचें काम केलां, बाकीच्यांनी करूं ना अशें जायना, पूण तांणी संस्थेच्या लेवलचेर केलां. कारण 3 लेवलचेर आमी कामां केल्यात. इंडिव्हिज्युअल टीचर म्हणून, एके संस्थेचो घटक म्हणून, ते संस्थेक जे तरेन उबारी दिवपाक जाय, ते संस्थेक जे तरेन हे कठीण परिस्थितींतूय आदार दिवपाक जाय किंवा एक दिगी लावपाक जाय, आणि सबंद व्यवस्थेत नवे कितें तरी करपी म्हणून. आतां म्हज्या दोळ्या मुखार एक पूनम आणि सुचिता ही दोगांय जाणां वेगळे तरेन काम केल्लीं भुरगीं ह्या काळांत, जी माहिती म्हाका मेळ्ळी ताजे वयल्यान दिसता. बाकीच्यांनी केलां तें आसा, पूण तें संस्थेच्या लेवलचेर आसा किंवा व्यक्तिगत आसा, जें तुमच्या आतां पर्यंतच्या उलोवपांतल्यान आयलां. म्हणटकच उरला त्या वेळा भितर सुचिता, तुका कितें दिसता की एकूण हो जो पॅराडायम शिफ्ट आसा हातूंतल्यान तुवें वेवस्थेक कितें दिलें काय कितें, तुका स्वताक आपूण एम्पावर जालें अशें दिसता काय कितें, आनी इन्स्टिट्युशनलायज करप ह्यो गजाली, टेक्नॉलॉजी आणि व्हर्च्युअल लर्निंग हे इन्स्टिट्युशनलायज करप अशे तरेचो कितें प्रयत्न तुका शक्य जालो काय कितें, जालो जाल्यार कसो जालो? सुचिता. ओके सर, हांव ह्या वर्सा म्हाका दिसता इट वॉज व्हेरी एनरिचिंग इयर फॉर एवरी टीचर, बिकॉज मोस्टली आमी जेन्ना चिंततात न्ही एज टीचर्स म्हणून, आमी कितें चिंततात, हाव आय वील टीच देम बेटर, instead of how my students, what my students will do in the class and what they will gain.
आमचं कशें चिंतप आसता वॉट आय विल डू हो म्हजो लेसन हांव कशें तरेन म्हणटलें हो आमचो विचार आसता पूण एक्चुअली वॉट इज रिक्वायर्ड इज भुरग्यान कितें करपाक जाय आपूण आपल्याली एक लेसन जातकीर भुरगो कितें करपाक शकतलो ताका आमी लर्निंग आउटकम्स म्हणटात. I was very fortunate to work for Diksha, that is a Government of India portal. It's an initiative by Government of India where it is called a digital infrastructure for knowledge sharing. जातून lesson plans जावं worksheets जावं videos अशे खूबशे ऑनलायन रिसोर्सीस आमच्या टिचरां खातीर आसात आनी ते फक्त इंडियेच्याच टिचर्सांनी तयार केल्ले आसात. So they can be used by teachers. एक गोंया खातीर for English subject from 5th to 8th हाजे खातीर हांव SCRT खातीर काम केलें एज अ कोऑर्डिनेटर म्हणून. तेन्ना म्हाका लक्षांक जालें आमचे कशें स्टार्ट जातालें म्हज्या अंडर क्युरेटर्स आशिल्ले आनी creators means curators had to do the lesson plan and the creators had to create a lesson. So असो खूब व्हडलो ग्रूप आशिल्लो ऑफ around 30 टीचर्स आनी तांचे सगळें काम पळोवप आनी दॅट इज द ब्युटी ऑफ दिस इज यू हॅव टू वर्क रिमोटली एका वेगळ्या जाग्यार बसून वेर यू डोंट मीट द टिचर्स. ओके सो म्हाका कसो क्लाउड कसो यूज करप फॉर एग्जाम्पल गुगल ड्रायव्ह कशें यूज करप आनी वेगळ्या कडेन बसून at different time and different places how we can work on one thing हे म्हाका शिकपाक मेळ्ळें. I think that was really very empowering and it will be with me for the rest of my life. So if I want any teacher to collaborate with me, I know how to do it today. ती एक गजाल. दुसरी गजाल म्हणजे डॉक्टर प्रधान तेन्ना आमकां लेसन प्लॅन्स पयलीं बरोवपाक लायले. When we were supposed to do a lesson in Diksha platform, we had to start with lesson plan. म्हाका एक गजाल लक्षांत आयलें आमी इतले वर्सां शिकयतात but still we are getting confused with learning goals and learning outcomes. They are two different things. We should remember that learning outcomes are very specific, they are measurable, they are observable, whereas learning goals are very broad and they cannot be measured. Understand? So here अजूनपर्यंत टीचरांक खूब confusion and where we fail, I feel, as teachers. It is very important that we should know what are learning outcomes. After my teaching of this particular chapter or after my one class, what should this child able to do, and that is what making it learner centric. Understand? So I feel that as teachers, as a teacher, that was one thing I learned. Ki baba, this has to be written in a certain way. हे खबर आशिल्लें ना न्ही, but then it was a revision. मागीर परत जेन्ना लेसन कंटेंट तयार करपाचो आशिल्लो तेन्ना म्हाका एक क्लाउड शिकपाक मेळ्ळो. दुसरो म्हणजे I could interact with teachers from different places and look into your lesson plans and how they had created the content. मागीर तांकां सजेशन्स दिवप. मागीर इतल्याचेर उरना आशिल्लें एक फावट थोडी गोश्टी म्हाका स्वता एडिटींग करच्यो पडटाल्यो व्हिडिओ लेसन्स ऑर पावर पॉयंट ऑर जावन कितें केलां ते सगळें टेकिंग इन टू कन्सिडरेशन द लँग्वेज स्कील. मागीर परत हे कितें व्हिडिओ केला जाल्यार इट हॅज टू बी प्रॉपरली डन बिकॉज ऑडियो सारको आसपाक जाय. मागीर परत तें करेक्ट आसपाक जाय. सगळें प्रूफ रिडींग आसपाक जाय. हें सगळें करप वॉज रियली एम्पावरिंग आनी खूब शिकपाक मेळ्ळें. आतां ताणें ते कितले लेसन अपलोड केले ऑर कितले अप्रूव जाले तें खबर हें ना पूण बट we did a very good job and I think it was very empowering, which will remain with me throughout my life. It was a very wonderful opportunity I got. Great. Poonam? sir. सांग. तर या प्रश्नाची म्हाका जाप दितना खूब अभिमान दिसता कारण आयज वर्च्युअल लर्निंगाक लागून आज हांव फक्त GS आमोणकर विद्या मंदिराची टिचर उरूं ना जाल्यार पुराय गोंयची टिचर जाला. कारण जेन्ना म्हजे लेसन युट्यूबाचेर गेले आनी जी संद म्हाका पयली कोंकणी भाशा मंडळान दिली युट्यूबाचेर जेन्ना गेले तेन्ना हांव सगळे बरोबर भुरग्यांची टिचर जाली. आनी कोंकणीन
जे हांव करता ते ओरिजिनल हाजेर हांवें सदांच लक्ष दवरलें कारण बाकीच्या विशयाक बाकीच्या स्टेटीन कितें केलां तें तरी पळोवपाक मेळटालें पूण कोंकणीन करपी आमीच आनी आमीच गोंयच्या कोंकणीचेर करतलीं हें लक्षांत दवरून सदांच हांवें वेगळें कितें तरी करपाचो प्रयत्न केलो आनी हाज्याच लागून SCI दिशा पोर्टलाचेर काम करपाची संदी मेळ्ळी आनी संदी कशी मेळ्ळी की पुराय गोंयचो कोंकणी प्राथमीक शिक्षक हांचे बरोबर काम करपाक मेळ्ळें खूब अनुभव मेळ्ळो म्हणजे प्राथमीक शिक्षणात कितें गरज आसा आनी कशें तरेन उयर करप आनी भुरग्यां मेरेन कशें पावप हाचो खूब म्हणजे खूब बरो अनुभव त्या वेळार मेळ्ळो आनी हाची संदीचो हांवें फायदो कसो घेतलो जाल्यार सगळ्यो कविता प्रायमरी पयली ती चवथीन ज्यो कविता आसात न्ही त्यो सगळ्यो हांवें बालगीत रुपान हाडल्यो आर्ट एंड कल्चराच्या मतीन बालगीत रुपान हाडल्यो आनी तो एक अनुभव वेगळोच आशिल्लो म्हणून ऑनलायन टिचींग द वर्च्युअल लर्निंग हे महामारीच्या लागून आमचे जबरदस्ती अशी जाले तरी आमकां शिक्षकाक खूब संदी दिवन गेले खंयचे टिचरीन ते कशे घेतले हे प्रत्येकाचेर आसा पण केन्नाच वाज येनासतना खूब उमेदीन हे वर्स भुरग्यां बरोबर गेले अशेंच म्हणचें पडटलें म्हजे दृश्टीन ज्यो गजाली आमी उलोवंक सोदतालीं की ही संद आव्हान हें कितें तें आमी कशें घेतलें तातूंतल्यान तंत्रज्ञाना कडेन आमी कशें जुळोवन घेतलें तंत्रज्ञाना कडेन आमी कशी इश्टागत केली आनी ताजे कडेन पळयतना तातूंतल्यान आमी आमकां कितें तरी गिरेस्त केली काय ना आमी कितें तरी स्वताचें व्हॅल्यू एडिशन केलें काय ना आनी सिस्टमीक म्हणजे शिक्षण वेवस्थेक कितें दिलें काय ना अशे तरेन हो सगळो विचार आमी करपाचो प्रयत्न केला तुमकां सगळ्यांक म्हाका मुद्दाम सांगन दिसता म्हज्या हातांत हें पुस्तक आसा ह्या पुस्तकाचें नांव म्हज्या तोंडांतल्यान हें आयकल्लें आसूं येता हें बरोबर 30 वर्सां पयलींचें पुस्तक हें 30 वर्सां पयलींचें पुस्तक ह्या मनशान 3 पुस्तकां बरयल्या तातूंतलें तिसरें हें 3 न्ही ताणें खूब पुस्तकां बरयल्या पूण जातूंत म्हाका खूब इंट्रस्ट दिसलो अशीं 3 पुस्तकां तातूंतलें हें तिसरें आनी 30 वर्सां पयलीं ह्या मनशान जें सांगलेलें हांव ह्या निमतान तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां तुमकां तें पडटा काय ना पळयात तो म्हणटा द लिंक्स बिटवीन एज्युकेशन and the 6 principles of the new media system: interactivity, mobility, convertibility, connectivity, ubiquity, and globalization have scarcely been explored. Yet, to ignore the relationships between the educational system of the future and the media system of the future is to cheat the learners who will be formed by both. तुमच्या लक्षात हाचो अर्थ येता जाल्यार पळया ताणें केन्ना सांगलें की आमचे भुरगे कित्यान घडटले मिडिया सिस्टम आनी एज्युकेशन सिस्टम ह्या दोनांतल्यानूय भुरगे घडटले आनी ह्या भुरग्यांक शिकयतना तुमी जर ही प्रसार माध्यमांची सतत्वां वापरली ना शिक्षणांत जाल्यार तुमी भुरग्यांक फटयतात असो ताचो अर्थ जातलो म्हणटकीर एका अर्थान आमी जें कितें काम करता हें उसरां सुरू जालां पूण तुमी उलयली तातूंतल्यान एक गजाल आमी समाजाक सांगूं शकतात की पळय आमी प्रयत्न केलो आमकां दिसता की समाजाची गरज आयच्या काळाची भागोवपा खातीर शिक्षणांत आमी प्रयत्न करीत आसात हें शिक्षण भान आमी दवरलां दवरतलीं आनी हातूंतल्यान शिक्षक म्हणून आमी समृद्ध जातलीं आनी समाजाकूय गिरेस्त करतलीं अशें आश्वासन अशें उतर तुमचे वतीन हांव सगळ्यांक दिवपाक सोदतां सर म्हाका एकच मदीं हें जावंक दिसता की जसो पुनमबाईन सांगलो किंवा आनी सांगलो थोडोसो लेवलाचेर आनी संस्था म्हणून मंगळूर कोंकणी आमचे लेसन्स नाशिल्ले ऑनलायन अशा वेळाचेर पुनमबाईन उल्लेख केलो कोंकणी भाशा मंडळाचो आनी तातूंतल्यान मंगल आसपाक आकार आशिल्लो अच्छा ओके हय नक्कीच म्हणूनच हांवें वेळ दवरलेलो की ह्या वेळा भितर आमकां प्रश्न आसल्यार मंगलदास आयको मायक
Mike. कोविड काळ हो सगळे शिक्षकां खातीर एक आव्हान आशिल्लो दिसता आनी त्या काळार जे प्रत्येक शिक्षकांनी जो एक 55 सिनियर मनीस सुद्दां शिक्षकांनी सुद्दां ह्या काळार खूब आपले योगदान दिलें आसा. हांव अशें म्हणन की म्हज्या शिक्षकांक अशें गोंयचे प्रभार शिक्षकांक एक संद मेळ्ळी आनी पुनमान ताचो जो उल्लेख केलो कोंकणी भाशा मंडळ संस्थेन कोंकणी शिक्षकांक मुखार हाडले सगळे विशयां भितर वेगवेगळे प्लॅटफॉर्म आशिल्ले युट्यूब धरून गुगल धरून म्हायती मेळटाली कोंकणीची कांयच आमकां म्हायती तर नासताली वा व्हिडिओज नासताले कांय नासताले ह्या खातीर सगळे शिक्षकान हातूंत तयार केले मुखार कितलेशे शिक्षक आमी प्रायमरी लेवलाचे धरून हायर सेकंडरी लेवलाचे मेरेन कितलेशे व्हिडिओज आमी तयार केले आनी ते आयज कोंकणी खातीर एक महत्वाचो दस्तावेज आमकां मेळटा की हें काम कंटिन्यू करपाचें वा प्रुडंट मिडियाचे सारके सुद्दां प्रत्येक सुद्दां टिचरांनी वचून लेसन अपलोड केले लेसन दिले लायव्ह लेसन दिले ते मागीर टेलिकास्ट जाले आनी शिक्षकांक तसो ताजो फायदो आनी विद्यार्थ्यांचो ताजो खूब फायदो जालो आमकां पळोवपाक मेळटा बेजिकली कोंकणी खातीर हे कोवीड काळा भितर शिक्षणीक हातूंतल्यान खूब काम जालें स्कोपाक आमकां एक हे कोंकणी भाशा मंडळ खूब ताजें क्रेडीट वता. येस हय खरें म्हणजे आमचे कडेन आशिल्ल्या वेळा भितर मंगलदासाक चड वेळ आमी दिवंक जाय आशिल्लो पूण प्रत्यक्षांत शेवटी जालें कितें की आशिल्लो वेळ आमी आमचे परीन बरे तरेन वापरचो म्हणून थोडे भितर सगळ्यो गजाली आमी मांडल्यो आनी आशिल्लो वेळ आमचो आतां म्हाका दिसता की आमी ठरयिल्लो वेळ सोंपत आयला. एखाद दुसरो प्रश्न आसल्यार घेवं येता. अग्नी सर प्रश्न म्हणटा तो असो तो आंतरराष्ट्रीय प्रश्न दिसता की आता हाची पुण्याची आता हाची पुण्याची आव्हान आशिल्ल्या वादकांनी आव्हान आशिल्ल्या वादकांनी आता पुणे कितें आसा की ह्या 4-5 करतो हय हय म्हाका स्वताक अशें दिसता की मुळात शिक्षण भान घडयतना कल्पना हीच आशिल्ली की शिक्षणात येवपी सादे सादे प्रश्न तांचेर भौशीक चर्चा जायना. देखीक 10वीची परीक्षा सरकारान रद्द केली पूण ताचे पयलीं जो काळ गेलो तातूंत ताचेर भौशीक कांयच भासाभास जाली ना. म्हणटकच शिक्षणाचे इतले सगळे घटक आसात तांकां स्वताक उक्तावप कित्याक जमना ते ओगी कित्याक रावतात. शिक्षकान कित्याची वाट पळोवप जें येतलें तें करुया अशीच वाट पळोवप काय म्हाका हांव आसा त्या जाग्यार जे प्रश्न पडटात ते कमीत कमी प्रश्न तरी मांडप ते तरी उक्तावप ते 10 जाणां कडेन पावोवप कारण त्याच प्रश्ना कडेन पळोवपाची 10 जाणांची वेगळी वेगळी नजर आसूं येता. त्याच प्रश्नात कोणाकूय आनीक प्रश्न दिसूं येता त्या प्रश्नाक कोणूय जापय दिवं शकता. म्हणटकच आमचे भितर हे तरेचे चर्निंग जावपाची गरज आसा ब्रेन स्टॉर्मिंग जावपाची गरज आसा. आमी एक एक मुद्दो घेवन एक एक विशय घेवन विशय म्हणटा तेन्ना हांव अभ्यासक्रमांतलो विशय अशेंच म्हणना शिक्षकांचो विशय उदाहरणार्थ शिक्षकाची मोलावणी कशी जाता इव्हॅल्युएशन शिक्षकाच्या कामाची मोलावणी कशी जाता किंवा शिक्षकाचो पालका कडलो संपर्क कितें आसा तो वाडोवपाक कितें करूं येता किंवा भुरग्याचें लर्निंग हें ऑटोनॉमस लर्निंग किंवा प्रोएक्टिव्ह लर्निंग करपा खातीर आमचे कडेन कितें उपाय आसात वा आमी मोलावणेची नवी तंत्रां ह्या व्हर्च्युअल लर्निंगांत कशी वाडोवंक शकतले वा आज पर्यंत जांकां आमचे वेळाचे अडचणीक आनी कित्याकूय लागून समाजांतल्या वेगवेगळ्या घटकांक आमी शिक्षण प्रक्रियेंत आस्पावन घेवंक शकनाशिल्ले. आमी मागीर एक खंयच्या तरी फंक्शन वा कार्यावळ करताले कोणाक तरी मुखेल सोयरो म्हणून आपयताले आनी ताका सांगताले आतां उलोवप कर ह्या विशयाचेर कित्याक तूं ह्या विशयांतलो तज्ञ. आज आमकां एकूणच जे तरेन हें सगळें करचें पडटा हातूंत भितर खंयच्याय वेळार खंयचोय मनीस
खंयच्याय कामा खातीर आमकां उपलब्ध जावं शकता अशी स्थिती आयिल्ली आसा. म्हणटकच आमी पळोवपाचें तें अशें की आमी कितल्यो संदी घेतले, कितल्यो संदी तयार करतले, कितल्या संदींचो लाभ घेतले. कारण आता संदींचो सागर आमच्या मुखार आसा. आमकां कळ्ळां की आता आमी आसा थंयच्यान कोण खंय आसा थंय आमी ताका शिकपाक मदत करूं शकता. शिकोवंक शकता हे गजालीचेर म्हजो विश्वास ना, पूण शिकपाक मदत करूं शकता, शिकपाक उमेद दिवंक शकता, शिकपा खातीर उर्जा तयार करूं शकता, ताका शिकपाची दिका दाखोवंक शकता. आनी तो शिकतना ताणें आनी कोणाक तरी शिकूंक तयार करचो, बरोबर घेवचो अशे तरेची एक व्यापक अशी चळवळ, म्हणजे जाका हांव म्हणटा इफेक्टिव्ह लर्निंग मुवमेंट, कळ्ळें न्ही, प्रभावी शिकपाची चळवळ ही जावपाची गरज आसा. कारण म्हणजे म्हाका सदांच प्रश्न पडटा की परिक्षे खातीर शिकप, मार्का खातीर शिकप, ताजेच खातीर शिकोवप, हाजे भायर जर आमी सरतले जाल्यार आमकां तंत्रज्ञान आणि हे सगळो नवो विचार, नवी दृष्टी हे आमी कशे वापरूं शकतले हो म्हजो प्रश्न आसा. आणि हे दृश्टीन तुम्ही सगळे, कारण जे आमचे नंतर शिक्षणात आयले त्यांचे कडल्यान आमी शिकूंक जाय. सो हे नदरेन तुमच्या सगळ्या कडल्यान अपेक्षा अश्यो आसा की आमी कितले मुद्दे एकठांय करूं शकता, कितले प्रश्न मांडू शकता. तातूंतले कांय प्रश्न वैयक्तीक आसूं शकतात, इंडिव्हिज्युअल आसूं शकतात, इन्स्टिट्यूशनल आसूं शकता, सिस्टमीक आसूं शकता, सोशल आसूं शकता, कल्चरल आसूं शकता, एकेडमिक आसूं शकता, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह आसूं शकता, कितेंय आसूं शकता. पूण प्रश्नाक भिडपाची तयारी शिक्षकान दाखयली जाल्यार समाज जापो सोदपाक लागतलो असो म्हजो विश्वास आसा. आणि म्हणून तुमच्या वांगडा आज उलोवपा खातीर असो एक प्रयत्न केलो. कारण म्हणजे शिक्षण भानाचेर हे प्रकार चड आणि चड चालू उरचे अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. निमित्त कितेंय धरात, पूण ते चालू उरचे. म्हाका सगळ्यांत चड बरी गजाल दिसली ती अशी की आमी जवाहरलाल नेहरू ज्या मनशाच्या दोळ्या मुखार एके तरेच्या भारताचें स्वप्न आशिल्लें, त्या मनशान आपल्या फुडारपणा खाला जे तरेची शिक्षणाची बुन्याद घाल्ली, त्याच्या स्मरण दिसाक आमी सगळे जाण आज शिक्षणाचेर आमी कितें करता हाजेर चर्चा करतात. म्हाका दिसता की आमच्या दृश्टीन जवाहरलालजीक ही आर्गां शिक्षणात आमी खंय आसात हाजो एक सोद आणि आमकां खंय वचपाचें आसा हाजे नदरेन हो एक प्रयत्न हो आमी सगळ्यांनी केला. तो अखेर समाजाक कसो दिसलो हें जाणून घेवपाक आमकां आवडटलें. आणि हे दृश्टीन आमी एक पंगड म्हणून, एक गट म्हणून आमी फुडें वचुया. आणि तुमच्यातल्या प्रत्येकाक जें दिसता तांणी सर ह्या विशयाचेर चर्चा जावपाक जाय, ह्या विशयाचेर आमी उलोवपाक जाय असो प्रयत्न समाजांतल्या बाकीच्या घटकांक घेवनूय आमच्यांनी करूं येता, तसो करुया अशें हांव मानतां. आणि ज्यांनी कोणी आमकां आज सहकार्य केलें त्या सगळ्यांक शिक्षण भानचे वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आणि फुडलें काम अर्थात म्हाका दिसता पलिया करतलें. ताचे पयलीं सर जस्ट एक कन्क्लुडिंग आमचे वतीन फ्रॉम आवर सायड. सो आय एम अ पार्ट ऑफ कला संधी स्टुडियोज. तरी म्हाका दिसता शिक्षण भान हो प्लॅटफॉर्म नारायण देसाय सरांची इनिशिएट करन घडिल्लो. मुद्दाम सांगपाक सोदता कारण सोशल मिडियाचेर हो व्हिडिओ वता म्हणून कोणी मनीस ताची रिटायरमेंटाक जर संस्थेची ताची लांबणूक सोंपता काय कितें, ताका ताचें एग्जांपल नारायण देसाय सर जवळ 15 वर्सांचेर तांणी VRS केल्ल्यात. अजूनय बी आपली शिक्षण संस्था आपल्या विद्यार्थी कडेन ते नाते जोडून आसात. आणि जे सगळे विद्यार्थी हांगा एस सांगलेचे आयज जॉईन जाल्ले ते ऑलमोस्ट 25-26 वर्सां पयलीं पास आउट जावन गेल्ले. अशा सगळ्या भुरग्यांक एकठांय दवरप, तांकां संघटीत दवरप आणि तांकां जागे दवरप, तांकां कंटिन्युअस तांकां कितें तरी एक्टिविटी दिवन तांकां जागे दवरप हें नारायण देसाय सर तुमी करीत आयिल्ले. आनीक आयज आमी फर्स्ट टायम हो इनिशिएटीव घेवन कला शक्ती स्टुडियोच्या माध्यमांतल्यान आमी ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या.
हांव शिक्षण भान ह्या प्लॅटफॉर्माच्या वतीन पलाश अग्नी स्टुडिओजाचे उपकार मानता आणि अशे तरेच्यो ऍक्टिव्हिटी आमच्या सहयोगांतल्यान आनीकय हाचे फुडें घडोवन येतल्यो अशें हांव धरून चलतां फुडले सुवातेर पायपलिया अग्नी ह्या सेशनाचे यंगेस्ट मेंबर पलाश अग्नी स्टुडिओजाचे ते सगळ्यांचे उपकार आठयता. Namaskar. Palash Agni Studios in association with Nityanand Creation and Think and Ink तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या सत्रांत हाजीर रावले म्हूण मना काळजा सावन देव बरें करूं म्हणटात. आयच्या सत्रांत आमकां मानेस्त म्हूण लाबिल्ले डॉक्टर नारायण देसाय सर तशेंच भोमानेस्त अनंत अग्नी सर हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटात. आयच्या सत्रांत वांटेकार जावन आपले मोलादीक विचार आमकां सांगिल्ले बद्दल टीचर पूनम बुरये, सर मंगलदास भट, सर प्रसाद पागी, टीचर विना प्रभुगांवकर, टीचर उर्वी फळदेसाय, टीचर प्रतिमा प्रभुदेसाय आनी टीचर निखिला नायक हांचे आमी उपकारी. हे पुराय सत्र कॉर्डिनेट केल्ले बद्दल शिक्षण भान ह्या संस्थेचे आमी उपकारी आसात. आयची कार्यावळ हांगाच सोंपता. अशी सत्रां फुडें जातली तेन्ना तुमी आज वेळ दिला तसोच आदार पलाश अग्नी स्टुडिओजांक दिवचो. घरात रावया, सुरक्षीत रावया, गरज आसल्यारूच भायर सरया आनी मास्क घालया. सगळ्यांक देव बरें करूं.